सुभाष वेलिंगरान दिल्ली आसा ताका ताबडतोब जाता तितलो बेगीन अरेस्ट करचो आणि जे पळय त्यांनी DNA टेस्ट इतली 450 वर्सां फाटले पळय आमच्या गोंयच्या साहेबाचे राजी साहेबाचे पळय DNA टेस्ट करूंक मागला पळय म्हाका जाल्यार दिसता आतां सारकी इतली गरज आसा हो 75 एजीचेर आपल्या बायल भुरग्यांक सांडून काजार जाल्लो आसा म्हाका दिसता DNA टेस्ट ह्या वेलिंगराची करपाची आमच्या गोंयच्या साहेबाची आता स्टेटमेंट दिला न्हू की आमचे हेचेवर तेणे आमचे अशे चुकी मागची आख्खे हेचे तेणे जे उलयला ना कित्याक जाणा वेलिंगकर सुभाष वेलिंगकर हो प्रोफेशनली जावन असो एक टिचर आनी टिचरी कडेन व्हडली चूक जावन हें सारकें न्हू सजपालाय न्हू हो म्हाका दिसता इंटरनेट ही तरी तो डिस्टर्ब आहा आनी कोण तरी ताका प्रेशरायज करता कित्याक आख्ख्या गोंयांत खाली हो वेलिंगकरूच उलयता एकदा दोनदा न्हू जायते फावटी चुकी जाल्या आनी हे टायम हय आनी हो चुकी कळटा म्हणून आयज लोक भायर सरचो ना आमचो लोक भायर सरचो नाहलो हय आमचो लोक भायर सरचो नाहलो पूण हेणी आपले लिमीट क्रॉस केल्ले आसा ताका लागून ताका इमिडिएट 24 hours भितर हाका अरेस्ट करपाचो आनी हाका भितर घालपाचो ही आमची मागणी In case of Father Bolmax, when he made a sudden statement, okay, he was arrested immediately and the CM said, rule is a rule. Now where is the rule disappeared? Where has the rule evaporated? I would like to know. Does this rule does not apply in the case of Mr. Wellinger? He has hurt our sentiments, has deeply pained us, not only from Arambol, not only from Goa, but people from all over the world. Now what is he trying to do? He's such an old, and I always thought he was a mature man, but making such statements is destroying the fabric of our community, and that is not done. So I would like to remind the Chief Minister, please sir, arrest him immediately and immediately. No more waiting. हो वेलिंगकर गोंयचो स्थानिक हो न्हू एक तर एक महाराष्ट्राचो जावं शकता नाल्यार कर्नाटकाचो की गोंयान पळय आजून पासून कोणेनूच धर्माचेर उलोवन केन्नाच भेदभाव करूंक ना आनी हो पयलो मनीस आमच्या गोंयान भेदभाव करपी हेका धर्म बिरम कांय ना कित्याक हो तर उलयता हो धर्माचेर उलयता धर्माची फूट घालून हो गोंयान करूंक सोदता तरी कितें हो एक लिडर हो कोण मिनिस्टर हे उलोवपाक आनी गोंया मदकात कोंकणी क्रिस्तांव मुसलमान पळय एक आसात तांकां फूट घालपाक सोदता हो हे आमकां कांयच सदमाना हे वेलिंगराक कितें भाशेन कितें करपाचो हो सीएमान सांगते कित्याक सीएमान एसेंब्लीन सांगलेलें जो कोण धर्माचे वयर अगेन्स्ट वयता तेचेर आपूण कडक शिक्षा करतलो जाल्यार आयज वेलिंगरान उलोवन म्हाका दिसता 15 दीस जाले जाल्यार आजून तेचे वयर सीएम कित्याक उलयना कित्याक उलयना कारण कितें सीएम कित्याक ओगी आसा आयज सगळ्या चॅनलाचेर आनी आख्ख्या गोंयाचेर गाजता हो वेलिंगर एकलोच गोंया मदेकात फूट घालता आनी ही फूट घातलेली धर्मा मदेकात ही सीएमांक जायी जाल्यार सीएम आजून एक्शन कित्याक घेयना सीएम तोंड धांपून ओगी कित्याक आसा काय हो तेंचो कोण तरी लिडर आसा सीएमाचो काय सीएमांक प्रोटेक्शन दिता काय सीएम ताका प्रोटेक्शन दिता हें तरी आमकां कळोंक जाय आयज इतलो लोक आमी आतां दुखावलो कारण कितें हेच्या आदी केन्नाच कोणें धर्माचे वयर केन्ना कोण आवाज उठोवंक ना जालो कित्याक हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एक आसात कोणूच कोणाचे हेका ना जाल्यार हो एकलोच कित्याक हे फूट घालता ताका कारण कितें फूट घालपाक जर तो नीज गोंयकार आहालो जाल्यार एकूचो ना जालो पण नीज गोंयकार न्हू हो खिचो सुंचून येवन हांगर गोंयान रावला आनी हो गोंयकारांच्या भितर फूट घालता आमी लोक हो कित्याक लागून उठला आनी कित्याक लागून आमच्या गोंयच्या साहेबाचे सावराचे शावेराचें नांव कित्याक पिड्यार करता तो एकलो जेजू जाणा आसतलो कित्याक आमी केन्ना कोणाचो वायट करूंक ना आनी केन्ना वायट आमी कोणाचें उलोवंक ना आनी आतां ताची कूड उक्ती जावपाची आसा कितलो आख्ख्या संवसाराचो लोक हांगा येवपाचो आसा
जाल्यार हो कित्याक लागून ही अशी नाका जाल्ली उतरां उलोवन नाका जाल्ली अशी मेसेजी दिवन कित्याक गोंयच्या साहेबाचें नांव कित्याक पिड्यार करता हें आमकां कांय समजना. आमी इतलेंच म्हणटा तुमचो धर्म तुमी सांबाळा, आमचो धर्म आमी सांबाळा, पूण लास्टाक आमी सगळे एक, हिंदू असो मुस्लीम असो क्रिस्तांव असो सगळे एक. आमी म्हणटा बाप पूत इस्प्री सात, तेच भाशेन विष्णू ब्रह्मा महेश सगळ्यांचे धर्म एकूच चलता, सगळे कांय वायट ना. अल्ला तेंचोय जाल्यार पुराण आसा, सगळे एक आसा आनी आख्खे गोंयकार आमी सगळे एकवटान चलता. केन्ना कितें वायट बरें जाल्यार सगळे एक जावन एक जुटीन आमी फुडें सरतात. जाल्यार आतां ही वत वेलिंगकर कित्याक लागून ही आमची दुस्पट आमच्या गोंयांत करूंक सोदता. अशें करीत जाल्यार आमच्या गोंयाचे सगळे जी पळय शांतीचे आमचे गोंय आसा ते सगळे बिगडात वयतले आनी आमची शांती सगळी कबार जातली. ताका लागून आमी इतले सीएमा लागीं मागतात ताका इतलो हे पळय ताणें इतलें केलां पळय इतल्यानूच ताका खंय तरी तडीपार करचो आनी हे भाशेन ताका आनी परतून हे आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर तेणें वायट कांय उलोवचें न्हय. मेमोरंडम आमी कंप्लेंट लेटर पियाक दिल्ले आसा. एक मॅसेज सिंपल मॅसेज वेलिंगकराक, तूं ज्ञानार मनीस जाणवायेचो मनीस ही पिशापणां करता आनी आमचो न्हू क्रिस्तांवाचो गोंयचो साहेब न्हू, हे आख्ख्या संवसाराचो गोंयचो साहेब आख्खो संवसाराक तुवें दुखी केलाय. ताका लागून तुका अरेस्ट वॉरंट काडूंकूच जाय सरकारान आनी तुका जेलीन घालूंकूच जावो, नाल्यार तूं केन्ना सुदारचो ना. नाल्यार हेच्या भाशेन दुसरे आनी उत्पन्न जायत रावतले. हे जावंक ना म्हणून हेका अरेस्ट वॉरंट काडूंकूच जाय. आनी सीएमान कितें असेंब्लीन सांगलां त्या उतराचेर सीएमान खरो उतरोंक जावं, कोणूय जातीचो जावं, हिंदू जावं मुस्लीम जावं वो कॅथलीक जावं, जो तो धर्माच्या आड उलयता ताका भितर घालूंकूच जावं. Mr. Wellinger has been constantly hurting the sentiments of the Catholics. Now this time what he said has deeply pained us. Not only pained people from Goa, but from India and all over the world. Now he talks about DNA test. It's such a foolish thing, and he being a teacher saying some such rubbish, some harsh statements doesn't seem to be a mature person. But I'm sure that he is not the only one. There's a force which is guiding him from behind. And there's another factor which I believe is the Haryana politics going on, Haryana elections going on, and perhaps that force wants to divert the attention of the people from this core issue. Now that is besides the point. But I would like to ask the Chief Minister, please intervene, because when our father Walmax made a certain statement, there was a uproar and he said that a few of the people said that he should be arrested. Okay, and the Chief Minister said a rule is a rule. Okay, now why doesn't this rule apply in the case of our community? He has to be arrested. Mr. Wellinger has to be arrested immediately. And I request the Chief Minister to take this seriously and not to hurt otherwise all the Goans will be out on the roads. So far we have been a very peaceful community, very peaceful. We don't want to hurt anybody, and we have never done that. But seeing the record of the past few years, this is happening again and again. This trying to destroy the fabric of our community. हांव इतलें सांगूंक सोदता वेलिंगराक, आतां तो 75 वर्सां जालो, तो आतां परतून लग्न जाला. म्हाका दिसता तो सेक्साक लागून चड पिसावला म्हणून आयज हो धर्मा मताकार फूट घालता. आयज हिंदू मुस्लीम आनी कॅथलीक हे सगळे एकवटान आख्ख्या गोंयान आमच्या रावतात. कोणाचीच केन्नाच कसलीच हे ना. तर आयज हो फूट घालपाक कित्याक सोदता? ताका कितें हेतू आहा तेजो? हे सीएमान जे पळय असेंब्लीन उलयल्लो धर्माचे वयर तर कोणूच स्टेटमेंट काडीत वो कितें करीत जाल्यार आपूण तांकां टॉलरेट करचो ना, पूण तांचेर कितें ना कितें शिक्षा तांकां करतलो. तर आयज वेलिंगकर इतलो ओपनली उलयता जाल्यार ताका सीएम अरेस्ट कित्याक करिना? आनी हो आतां गोंया मदकात ही फूट घालपाक पळय सोदला फुडें, तो हो कोण? हो नीज गोंयकार? हो चड करून म्हाका दिसता महाराष्ट्रांतलो ना जाल्यार कर्नाटकांतलो येवन हांगेर गोंयान रावला आनी ही हली स्टेटमेंटां करून गोंयकारा मदकात फूट घालता. पूण हेका सीएमान जाता तितले बेगीन हेका अरेस्ट करचो आनी भितर उडोवचो, आनी तरूच गोंय आमचें शांत जातलें. नाजाल्यार हो उसामळ वेलिंगराक लागून चडत रावतलो. हे सीएमान चिंतपाचें.
आता तुम्ही पोलीस स्टेशनार आमी पुलीस स्टेशनाचेर वचोन PIक आमी आमचे मेमोरंडम दिल्ले आसा आनी विथ सायनींग more than 500 signatures are there. Let me see what the CM is going to do.